आतां वाजेलो तें सोमूंक सांगलें आतां कित्याक व्हरया आमी या गो बेगीन म्हणजे तें म्हणटा रोखडें हय आतां 3 पाव 4 पाव 1 5 पाव 1 6 पाव 7 पाव पावणे 9 8 पाव 2 9 पाव 2 10 पाव 11 पाव पावणे 3 12 पाव 3 13 पाव 3 14 पाव 3.5 15 पाव पावणे 4 16 पाव 4 17 पाव 4 18 पाव 4.5 19 पाव पावणे 5 20 पाव 5 21 पाव 5 22 पाव 5.5 23 पाव पावणे 6 24 पाव 6 25 पाव 6 26 पाव 6.5 27 पाव पावणे 7 28 पाव 7 19 पाव 7 30 पाव 6.5 14 वर्सांचे आसतना लगीन केलें शाळेन वता म्हणल्यार कितें जालें हो मातरेलो तो वता 4 दीस गेले 8 दीस घरा कडेन शिक्षण आसली तेन्नाची कार्तिके गे एकादशी कार्तिके गे एकादशी पोंव चालला गे बाई पडला रेशी पोंव चालला गे बाई पडला रेशी पोंव म्हणटा गे बाई थंड पाणी पोंव म्हणटा गे बाई थंड पाणी ऐकले ते पांडवांनी तळी बांदिली गे बाई चौकणी तळी बांदिली गे बाई चौकणी तळयेचे नाव काही काशी खंडाची ग बाई गिरदाबाई म्हाका सोयरी गेली 14 वर्सांनी म्हाका लगीन केलें कर हांगाय तूं म्हाका कांयच समजना आरे देवा म्हणजे आतां कांय समजना कितें करया जावं तें कितें जाता तें ती कितें करता तें हांव करूंक लागलें तेन्ना हांगा शेतां रोयत नाशणो रोयत पाकळ रोयत आमची बांय लांब आसली ते बांयचें उदीक हाडीत आनी एक मडको दवरी कोण 2 मडक्यो दवरी 5 आमचे बांयचें उदीक सुका 5 बांयचेर वता 5 सवाय 5 मडके 5 उजो घालीत आनी भाटां उकडीत आनी आमच्या खळ्यान एकट्याच्या जागो नासलो तेंच्या खळ्यान भात व्हरात तें भात उकडीत तें सुकात घालीत येयत रांदीत आनी तेन्ना कांडून तांदूळ चुलीर घालूंक मेळिल्ले काणीत तांदूळ चुलीर घालीत 2 घडी जावंक जेवण जाय आनी त्या भाताचें तांदळाचें जेवण बरें जेन कशें दिसा आनी पाकळ रोयत नाशणें रोयत ते नाशणें कणसां काडीत हाडीत कांडीत वारें करीत ते नाशणें सडीत ते जात्यार दळीत आनी त्यो भाकरी बऱ्यो रुचीक लागात आनी ते बायलां सुद्दां घट आसली ती नाशण्याची भाकरी घटचे तांदूळ पाकाड सुरय काडीत त्या पाकडाचे तांदूळ काडीत त्या पाकडाचो बारीकशे कणयो काडीत कुणो काडीत तो कालोवन दवरीत तो फातरी वाटी तेज्यो सुद्दां भाकरी भाजी सांजच्या टायमार आनी भुरगीं रडलीं म्हणटा भुरग्यांक दीत आनी ती भुरगीं सुद्दां बरीं घट आसलीं आनी तेन्ना त्या नाशण्याचे तांदळाचे हेजे आमच्या कणयाचे भाकरी बायलां सुद्दां सणसणीत नाता मोजेचें गायन नाता मोजेचें म्हाजें रंगलें गो माना पहिला आयतार सुर्याचा सूर्य चाले गो दिवसाचा माझे रंगले गो माना दुसरा आयतारा चंद्राचा चंद्र चाले गो रात्रीचा गायन गायनाता मोजेचे माझे रंगले गो माना आतां तुजो मोठो रेजिस्टर आसलो तेन्ना रेजिस्टर आयज कंप्युटराची पावर आसली तेजें कितें जालें बिनअक्षरी गांवाची पावर आसली आनी ताका हें नासलें पगार नासलो आनी त्या टायमार ट्रेन जाल्लो मेल्लो आमगेर करी की चिमणेन 2 भुरग्यांक शिकोवन हांव काडली आनी उबें रावन हांव त्या भुरग्यांक अभ्यास सांगा जोर गो पाखरा गो पाखरा जा आपल्या मायेरा गो जा आपल्या मायेरा अष्टमीच्या सणाला गो अष्टमीच्या
सणाला आईशी मिळल्या ग आईशी मिळल्या कोणी दोये गाजी दिगे कोणी दोये शेळी दिगे कोणी दोये शेळी दी सुवनाणा माईचा गे कसा घेऊ औजाच गे कसा घेऊ औजाच त्या शब्दाच गे मारा दोये गिरगाठी गे मारा दोये गिरगाठी 1 ते 30 पर्यंत पाडे म्हणटा हांव पाडे पावकी निमकी अडेची जिडकी सवायकी वटकी हरशी सगळी तुका अर्देशें म्हणून दाखयता त्या म्हाज्या टायमाक मातशें भानगड जाली भुरगेपणाक कित्याक लागलो लोक भुरग्यांक वचोंक लागलो हांवें अभ्यासाचो भुरग्यांक वयचें कोण थंय कितें काय काम करूंक लागलें थंय 2 काजीचे रोंपे घेवचे 1 माडी घेवची 1 आंबोलो घेवचो थंय लावंक वयचें लग्न करून जालें शिक्षण आनी हांव भुरगेपणान लगीन जालें शिकोंक फुडें पावलें ना हांव शिकोंक बरें हुशार आसलें म्हाजे आमी 4 भयणी म्हाजे इतकें हुशार करूंक नासलें म्हाजे कडेन मातशी भुरगीं आसतना बारीक 6-7 वर्सांचें आसतना मातशी मस्ती खूब आसली आनी कितें करचें आमची चुलती भासूकार जाली वचून कितें करचें त्या भाटांनी वचून शेकरे घालचे तिच्या भात येवचें तेवटें कल्लशें येवचें पुणीक कितें केलें अशें म्हाका तेणी कितें म्हणचें हांव लिपोवन रावचें मागीर ती कांडूंक लागची हांवें एकदां शेकरे हाडची आनी तशेंच हांवें कांडचें म्हाका ती म्हणजे म्हाजे कडेन तेन्ना भुरगेपणान हें खूब आसलें मस्तेपणां खूब आसलें म्हाका हें ते आंबो आहा तो पळयता मद्दीर मेयतना आनी थंय ते आनी तो सोडा काडी कासारी वसात ते कासांचे पाट घेवन राव म्हणून आनी हांवें तुवालो व्हरचो सुमरी पाट पडटा काडटा आनी तेणी ते कार्याकाराक घेवन येवचो ते कार्याकार म्हणजे कडेन त्या पाटल्यान करे घेवचे आनी आबो म्हणटा तो माथ्यार पाट पयसून माथ्यार पाट तो घेवन हांवें येवचें सकाळ फुड्यांक खूब गेल्या ती आतां म्हणटली आमची नांवां घेता व्हंकलो मोडचे चल मोडचे गेले तांकां साकार पुडो म्हणून कळ्ळा साकार पुडो म्हणून गेल्यो आमी वयता थंय कितें हें साडी घेवन गेल्यो आनी आमी म्हणटा साकार पुड्याक या हांकां तरी साकार पुडो म्हणून कसलो खबर आनी म्हाका तरी सांगला आमी कांय घेवंक ना म्हणून थंय तर चल हें तेंच्या सांगचो भाताचे सागाचे आसा आनी व्हंकल न्हिदल्या मागीर खंय अमके वड्या व्हंकले वचोन मुठे चौकांचे साग काडा चालून म्हणटा मारा भायरूच न्हवरो म्हणटा कितें आमकां येना उदीक तरी दिवंक सांग पूण आमकां पिवंकूय कांय दिना चालून मारूंक लायली आनी तांकां म्हणलें बटाक आपयलो आनी आतां म्हणलें साकार पुडो करया साकार पुडो केल्या आमी हेलां कितें तेंच्यांनी तांकां साकार पुडो म्हणून खबरूच ना आनी आमी मोट्यापणान गेले साकार पुडो आनी तो साकार पुडो केलो आनी रातचे 8 सुमार येयली च्या घेतली गेली आनी ते साकार पुडे आज ना आनी एके कडेन तर जाल्यार ती यजमानी कितें जाली ती यजमानीचो न्हवरो मोडको आनी यजमानी म्हणली आतां म्हणलें कितें करया फोटो येवं नाका फोटो येवंक जावो म्हणटकूच आतां म्हणलें पाटाक पाट थेया 4 आनी ती व्हंकले हेका यजमानी उबी केली आनी तिचो फोटो मारलो आनी एके कडेन तर चल व्हंकल बारीक आतां म्हणलें कितें करया आनी न्हवरो बरो आहा रात पिन कसो आतां म्हणलें कितें करया आनी सांगात कोण ना भितर येत आपूण मातशें सगळें हांव हितून हुशार आनी ती म्हाका घेतल्या शिवाय खंय वचना आतां म्हणलें कितें करया ती आतां व्हंकले ते 2-4 घागले न्हसया किंवां मातशी मोडी करया अशी हांव कोणाची हेका तरी आमच्या साकार फुड्याक जावं व्हंकल पळोवन गेली जाल्यार ही हांव अशी नाटकां करून गेली म्हाका मुद्दम व्हरात व्हराया आमच्या बाबाची बारी बरी आहा हुशार आमच्या बाबाची बरे बरें म्हणत आनी म्हाका व्हरात आनी हांव इतकी कामां करी आनी एकी कडेन गेली आनी एकी कडेन तर चल वयतकूच आमकां बसयली च्या पाणी दिली तांकां शेंद्याचेर बसयची शेंद्यो घाली तांणी येयलो न्हवऱ्याच्यार वळेसार घेवन येयलो हांवें म्हणलें ते वळेसार हांगा सवाय गावता काय म्हारग न्हवरो वग्गे रावलो परत बांय कडेन गेलो बाय तेंची अशी बांदलेली आहा काडटान तशी ही बाय तुमची आतां हांव जाणाली बाय पयलींची म्हणून
हेका म्हणलें एक दिसाची आणखी बाकी येण्याची बसल्या बाई पयलींचे काय आनी बी मारल्या तरी न्हवरो वग्गी रावलो परत न्हवरो गेलो आनी सुरंगाचे वयर सरले हांगा सुरंगा लागीं फुलतात काय बाजाराची हाडटा तरी न्हवरो वग्गी रावलो आगे ये बाई म्हाजी आतां कितें करया न्हवरो उडे येना 2-3 दिसांनी एकटो म्हाका येयलो आनी म्हळ्यार कितें पळोवन गेल्या न्हवरो लुडबो आरे म्हाज्या बाबा आतां कितें करया शी आमचेर आतां येयलें ही बाबाची बायल वचून न्हवरो लुडबो आनी ही फकत खावंकूच गेल्ली म्हाका लोक म्हणटालो हांवें ताका अमकें जाल्यार तो म्हाजे कडेन एकूय उलयना ताका हांव कितें विचारलो ताका धाडलें तुमी गेल्यार न्हिदाचें न्ही दुसरी सवाकान येयली आनी म्हणटाली म्हणजे तूं कांय म्हाका भियो नाका म्हाजो न्हवरो लुडबो जाल्यार जाता तेंच न्हवऱ्या वांगडा लगीन जातली तूं म्हाका टेंशन घेवं नाका हांव सोडटली ना दुसरी कामां हांव करनी पप्पा आहा तुका बाबा आहा तुका ना आई आसा हय पळय भावाच्या आनी भयणी ना तुका ही वकाल कोता येवची ना ते उलयन मातशी जीप सुबेज आहा हय तशें कांय ना न्हवरो येयलो आई कशें कितें मारलें बरें आहा भुरगें बाबा भुरगें बरें आहा तितली लायट मातशी मोटी आहा सुबेज तुमच्या घरान कोता येवचें ना वकाल हाडटाय हें तुमकां बरोबर हें जावचें ना टिचरीचें नांव कितें काळी टिचर काळी का दही आहे 5 10 5 15 5 20 5 25 5 30 5 35 18 40 50 45 35 50 30 40 10 25 50 10 60 10 70 10 80 90 90 त्या दुकानार आसली आतां म्हणलें कितें करया आतां तुमी चला काजी पोन न्ही आनी एक पोन दी न्ही पळय तिके मातशें तिके काजी म्हणून तिके कळना पोन एक त्या सापूच कळना आतां म्हणलें ही कितें करतात ती पळोवया म्हळ्यार फाटल्यान हळू हांव गेली चल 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 गेली आनी दुर्गा कडेन मातशी रावली रावतकूच जी माथ्याक गजाली पळोव आनी गजाली करीत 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 कांयच कांय आतां हांव गेली आनी दुर्गा फाटल्यान वचून रावली कितें हें करता ती पळोवया पळय जाल्यार बसलें कितें शिगनाणें काय कितें येलें खाल्लें थंयसर आनी काजी काजी गोंया काडून गेली एकेन घेतलो लांब दवरलो आनी एकेन घेतली पळोवली ही धाकटी पळय आहा ती तोंड्याक धरून पळयता आनी व्हडली पळय आहा ती तुय काडून आनी काजीच्या घरान पळयता म्हणटकूच हांव थंय चल जाल्यार हेंच्यान हें नाटक केलां आतां आनी हांगा रावंक लागला बंद घरांत म्हाज्या फुडली भयण आसली म्हाज्या मामाक हें नासली भुरगीं म्हणटकूच तो म्हणटालो हे चेडूक आपूण वता आपल्या बरोबर तेणी घेवन गेलो आनी तेच्या फाटल्यान तेका व्हरतकूच दोगां भुरगीं जालीं दोगां तशीं भुरगीं जावं नाका तशें तेणी कितें केलें तेका धाडून दिलें ते आपलें हिंदी उलयता आतां ना हिंदी नासली तेज्याक पिशें येना तशें येयलें अशें म्हणून जालें कितें बाबा म्हाज्या काकाक म्हणटालें बाबा हें पिशेंशें हाडूं नाका खंयच्या सोडलां म्हणल्यार आमच्या भितरल्यान तें आमचेच तें तुजी भयण ती हें म्हणलें म्हाजी भयण अशी हाची ना आमच्या थंय एक कोण करमल म्हणून बेल्लें आनी तें कितें केल्लें आनी ती 8 सरां पोनीर हाडून उडयली हें गेलें आनी घागऱ्यान ती 8 सरां भरलीं आनी घेवन येयलें बाबा म्हणूंक लागलें आमच्या सगळ्यांक भात बरयलां आनी सगळीं 8 सरां तेणी 3-4 खाल्ली खाल्ली कोणी आनी हें म्हणलें घेवन येयलां हांवें बाबा हे अयशीं घालूं नाका कितें सोडला तें घेवन येयलें बाबा म्हणलो तेका तशें म्हणू नाका तेजे कडली 8 सरां काडून घेतलीं आनी तेका परतें कोणी येयलें तेजी थंय मोडूंक लायली आनी तेका न्हाणयलें आनी तेका घरान हाडलें 5 वाजले टायम जालो बिसत कोणाची अशी कशी बवजी पोरत मची च्या पिण्याची